संध्या तुमी काल CMA कडेन गेलेली मेमोरेंडम सबमीट करपा खातीर. कितें सांगपाचें दिसता हेजेर आनी कितें एश्युरन्स कितें दिला गोंयच्या CMान? आयज आमी सकाळी गेल्ली CMा कडेन आमचो कितें इश्यू आहा तो घेवन अलॉंग विथ द मेमोरेंडम. सो आमी ताका सगळें एक्सप्लेन केलां कितें कितें हांगासर इलिगलिटीज चलता, कशी ताचेर इलिगल गजालींचेर एक्शन घेतली वचना आनी ताका परत परत होल्ड मेळत स्टे मेळत आसा हेवूय तांकां एक्सप्लेन केलां आनी तो पार्सेकार कितें कितें एक्टिविटीज करता ते एक्सप्लेन केलां आनी आमी ताच्या कडेन सगळें इलिगल एक्सप्लेन करून क्लियरली सांगलां की ताचें जें कितें ऑपरेशन्स हांगा चलता जो प्लांट आसा तो कंप्लिटली हांगासरल्यान काडपाचो आनी व्हरपाचो म्हणून सांगलां. नॉट ओन्ली रेंडरींग बट एंटायर जो फूड प्रोसेसींग युनीट पोल्ट्री सगळें कितें आहा तें काड म्हणून सांगलां. तो आमचो लायक इट इज अफेक्टींग आवर हेल्थ वॉटर बॉडी सगळें एक्सप्लेन केलां तांकां आनी आमकां CMान अश्योरन्स दिला की ते हितून इंटरवीन करून तांचो एक मनीस धाडटले कित्याक एक्चुअल आसा ते ग्रावंड लेवलाचेर येवन पळोवपाक आनी जे कितें प्रोसिजर आहा ते हे करून बेगींतल्या बेगीन हांगासरल्यान ताचो प्लांट हांगासरल्यान हालोवपाक लायता अशें सांगलां. सो ऑन दॅट आमचो स्टेप असो आहा की आमी जो मेरेन हे सगळे प्रोसिजर जायना तो मेरेन आमी हांगासरली आमचो जो प्रोटेस्ट आहा तो कॉल ऑफ करची ना बिकॉज हाच्या पयलीं आमी अशें हे करून आमी आमचो प्रोटेस्ट कॉल ऑफ केल्लो. सो आतां जो मेरेन हे परमनंट सोल्युशन आमकां जो मेरेन मेळना तो मेरेन आमी हांगासरली उठची ना. ओके.